आयचो आमचो प्रवास सुरू जाला तो सत्तरी तालुक्यातल्या पर्या ह्या गावात। हांगासरले लोक चडशे शेती वेवसाय करणारे। ल्हानसो हो गांव, कष्ट करून पोट भरणारे चडशे हांगासरले लोक। हांगासरल्या बायलांच्या मनात दाबून आशिल्ले कितलेशेच प्रस्न आमी भायर काडपाचो यत्न करूया। सरकार बदलता, उमेदवार बदलता, पण त्या वाठारांतले प्रश्न सुटावे जातात की ना होच एक व्हडलो प्रश्न आसा। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर हांव सारिका शिरोडकर तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता। आज हांव तुमकां घेवन आयला पर्या ह्या वाठारांत। आनी पर्या हो सत्तरी तालुक्यांतलो एक ल्हानसो गांव। हांगासर बायलांचो आवाज सरकारा कडेन पावता की ना, तांच्यो समस्या सुटाव्यो जातात की ना, गोमंतक टीव्हीचेर आमी जाणून घेवया तिचें मत। सरकारा कडल्यान कितें अपेक्षा आसा तुमच्यो? अपेक्षा 2000 मेळटात न्हू आमकां, नंतर नाही जरी मेळ्ळे तरी मागीर दुसऱ्या म्हयन्यांत मेळटात। मत घालूंक वयता, पण ते सरकारान आयकूंक जाय, करूंक जाय न्हू। तूच सांग, आतां जर करूंक ना जाल्यार मागीर काय करतला? ते समजून सरकारान करूंक जाय आसलें न्हू। सगळे लोक सांगतात म्हाका घाल, तुका घाल, म्हाज्या कामाक येता ते घालना। तुम्ही कितली वर्सां जाली हांगा रावता? आम्ही जन्मापुरेची हांगासरलीच हांगासरूच आमची। आसा? हय, जाणटी आमची पणजी जाणटी सगळी आमी जन्मापुरेची हांगासलीच अशी। तूं शेतान कामाक वता? हो, शेतान कामाक वचता, करता आमी शेत। तुमचें शेत हो, आसा? शेत आमचें आसा। बरें, तूं जेन्ना आतां मत घालता तुका दिसता की बायलांचो तितलोच अधिकार आसा, हय। सो तुका सरकारा कडल्यान बायल म्हणून तुका कितें जाय कशें दिसता? तुजी कितें अपेक्षा? म्हाका म्हाज्या भुरग्यांक फकत नोकरी जाय। नोकरी शिकल्यात? खूब, हो शिकल्या खूब। म्हाजी भुरगीं आतां 3 वर्सां जालीं सायबा कडेन वचून भुरगे थंयसून वयता आनी घरा कडेन फकत अशेंच ओमती पासून घेता आनी फकत रडटा फकत। आयज पसून गेलें सायबा कडेन भुरगीं म्हाजी कळ्ळें, आयज पसून गेली भुरगीं म्हाजी। तिगां जाणां मुलगे, एक मुलगो आनी एक मुलगी, हे दोगां जाणां चेडवां, एक मुलगो। तिगांयक भरपूर शिकयल्या। एक तुमकां बाजू आहा ती तुमकां सांगतली। बाजूक आहा ती खूब शिकयल्या, पूण तिगांयक नोकरी ना। सायबा कडेन वचोन सामकी काय ना अशी आमी ही जाल्या सामकी सामकी। मी पसून गेलें सायबा कडेन, कितें म्हणटा? पूण तो आयकोन घेयना ना ते कोण सायब। करुया म्हणटा। तुमी आतां सांगा हें कितलीं वर्सां जालीं ती सांगया म्हाका। आनी अशें आमी आतां दिसवाड्याची मनशां, दोगी म्हशी आहा, तेज्या वचून आमी काही टूक करता। त्या भुरग्यांक तेच आमी खाता, तेच आमी आमच्या भुरग्यांक शिक्षणाक। आतां हांगासून पणजे वचोंक गाडयेक कितले पेत्र्याल जाय सांग म्हाका। मागीर आई फाल्यां पयशे ना म्हणटा, मागीर शेजाऱ्या कडेन अशें मागता, फाल्यां तुमचे दिता म्हणटा आनी मागीर दिता। हे पळय आतां पसून चेडूं येवन म्हाजें न्हिदला। हांव वयच्या ना, मी फकाणां आमी बोलयना। त्रास जाता न्हू। न्हवरो असो खंय दिसवाड्याक आपयलो तर गेलो, एक कोणी गेल्या उपरांत कोणी एक 500 रुपया दितलो, ते घरानच जाल्या, तांकां काही खर्चाक दिवं नाका। आतां ती पोरगी लेकी शिकोन बेड केल्या बाईची, तेणी धाकट्यान म्हाज्या, आनी चेड्यान ITI केल्या, आनी व्हडल्याक चेडवाक मी लग्न केलें म्हाज्या। अशी शिरवीस म्हणून कितलीं वर्सां दवरपाचें आहा म्हणून ताका दिलें आमी। आतां हे दोगां भुरग्यांची सायबा कडेन आतां 3 वर्सां जालीं आमी वयता, आनी हांगा बी न्हू डायरेक्ट पणजे वयता। मी सांगूंक शकता, मी खंयच फाटीं सरचेना। मी सरळ सांगूंक शकता की ही मुलगी, आनी मुलगेक घेवन उलयतलें मी। ही मुलगी आयज एप्लाय तेजे आयज न्हू एक पणजे बाबा कडेन तेजे एप्लाय न्हू 6 फायली पावल्या। मी सरळ सांगूंक आसा, आयज 3 वर्सां जालीं। पर म्हाजें साकाळगांवासून 5 वयता तेज्या कडेन, म्हणून तुका फुड्यांतले मनीस दिसना। ही गरीब आमी कोण कामाक ना, धंद्याक ना म्हणून पर म्हाजें तळमळटा। तुका सांगना, देवाक सांगता आनी मी रडटा धरतरी, पूण तेजो रडोन फायदो कांय ना। आनी तुज्या सारकें सांगता, एक तुज्या सारकें म्हणून कोणाक बरें दिसता, कोणाक वायट दिसता, हे करची आमी मनान धरता वगैरे करता। तुमच्या भुरग्यांची कामां करता म्हणून सांगली आमकां। हय, करता म्हणून सांगली। व्हडल्याक म्हाज्या अशें ती बालवाडीची बाई करता म्हणून सांगली। हय, सांगल्या तेंच्यांनी ना म्हणून न्ही, पूण आतां तेंच्या फुडें तो जाता मोठो लोक आनी आमी जाता बारीक लोक, म्हणून आमच्या सारक्यांचें कोण आयकोंक शकना न्हू ना। सांगया म्हाका अशें। मी पसून कुलकुल्याच्या पणजे गेला, पूण हो देव बावडो ही सांगतली तुका बाजूची मनशां। देव आमचे हे त्रास आमकां जाता, पूण त्या काय सांगून काय लोकांक उपेग ना न्हू। सांगून उपेग ना ते।
तशी आमी कोणाच्या खोट्या करू ना नाट्या करू ना, पूण आमच्या हिमतीन आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयनी आनी आमी शिरवीच ना म्हणून दुसऱ्याक बी दोश दिना. हें बी आमचें आसा, आमच्या नशिबाचें आमी म्हणून. निशा कितली वर्सां जाली हांगासर आसा? 16 वर्सां. एक बायल म्हणून जेन्ना तूं मत घालपाक वता तेन्ना तुका अपेक्षा आसता की सरकारान तुज्यो कांय मागण्यो पुराय करच्यो कश्यो. होय होय आसा. तुज्यो सद्या कितें मागण्यो आसा? बायल एक आसली काय ना, तिका वेगवेगळे खुबशे प्रॉब्लम्स आसता. आमी घरान म्हणजे जितल्या पगारान घोव हाडून दिता त्याच पगारान संवसार चलोवपाक जाय, भुरग्यांचें शिक्षण करपाक जाय, अशे खुबशे समस्या आमकां बायलांक सोंसच्यो पडटा, भोगच्यो पडटा म्हणटा तश्यो. आनी सरकाराचो एक आदार जावचो कसो दिसता. तुजें हाच्या बद्दल कितें मत आसा? मत म्हणजे सरकारान हांगातल्याच लोकांक कामाक लावपाचे, शिकलेले आहा तांकां. आनी म्हणजे म्हाजे मिस्टर 15 वर्सां पोस्टान आसलेले कामाक, पण आतां तांकां ब्रेक दिला आनी भायल्या लोकांक हाडून कामाक लायल्या हांगा. म्हणजे जे गोंयकार आमचे आशिल्ले कामांक तांकां काडून भायल्या लोकांक भायल्यांक हाडून लायला. हा ते 15 वर्सां पोस्टान आसले. ब्रेक म्हळ्यार तुका तो पगार बी काय ना ना पगार ना काय ना, पगार वगैरे काय ना. आनी दुसरीकडे जॉब शोधता ते काम. ते हे साखळी म्हणजे लागी असले न्हू, बरें पडा. आतां लांब जावचें पडटा पणजे त्या वटेन. मग ते पगार म्हणून परवडाना न्हू. तो हे लागी असले बरे, पोस्टानय बरे असले म्हणल्यार ब्रेक दिला. आनी आतां खंय ना खंय काम सोदचें पडटा तांकां, ना भागा ना घरान. सरकारान अपेक्षा म्हणजे आमचे जे 1,500 दिता ते वाडोवपाचे आमकां. आनी हे शिकलेले लोक आसा तांकां जॉबाक हांगातल्या हांगा तरी लावपाचे. शिकलेले लोक आसा जे भुरगीं तांकां सरकारान कामाक लावपाचे हांगा जावता. आमच्याच वाड्यार आहा भुरगीं शिकले, पण तांकां आतां 10 वर्सां जालीं दिसता पोस्ट दिवंकच ना आमच्या वाड्यार सरकारान अजून. हायर सेकंडरीच्या भुरग्यांक लॅपटॉप मेळ्ळा, ते हे 2-3 वर्सां ते बी बंद जाले दिसता. म्हाजे एक आहा चेडू 11वीन, पण ताका बी कांय मेळोंक ना अजून. म्हणजे ते अजून पैसे बी अशें कांयच सांगूंक ना. कितली वर्सां जाली हांगा रावता? आतां जाली खूब वर्सां जाली रावता. बरें, तुमकां सरकारान हांगासर बदल हाडला कशें तुमकां दिसता तुमच्या गांवांत? आमच्या गांवांत कसलीच बदल हाडूंक ना. मागीर तोच सरकार तुमी निवडून हाडटात, म्हणजे तो तुमी तुमच्या मनांतल्यान हाडटा की कोण तुमकां सांगता म्हणून तुमी मत तांकां दिता? आमी ताका मतच दिना, तर आमकां कामच कांयच करिना जाल्यार आमी मत कितें दिवचें? आमच्या घरात सद्या जोडपी कोणच ना, बेकार आसात. तिगय आहात ते बेकार. ते मिस्टर आहात ते रिटायर जाले, 2,000 बेश्टी पेन्शन. 2,000 काय जातालो आमचा? झील आहा कॉन्ट्रॅक्ट आतां 5-6-7 वर्सां जालीं, तर ताका फिक्स करिना. कितके 16,000 काय कितके आमकां कसं जातालें तेकाच पावना. म्हणजे आमकां असो बरो निवडान येवन आमच्यो ज्यो अपेक्षा आहा त्यो पूर्ण करूं. हे तेणी सांगलेल्यो अपेक्षा करूं, त्यो पूर्ण केल्या त्यात आमी हेका मत घालतलो. आमची कितेंच कामां करूंक ना. आमचे दोनूय भुरगे बेकार आसा. हांगासर येतात तरी तुमची विचारपूस करपाक? आमच्या हे राण्या वेळार कोणच येयना, कोणच येयना. केन्नाच येना. पण मतां लागीं पावता तेन्ना येता? येता येता मता लागा देतात, मताची हे दितात, नोंद दितात आनी चलतात. आश्वासन सुद्दां ना की ना अमके काय दिनात, काय सांगना. आणि काय तरी येयला जाल्यार पंचाच्या घरा कडेन येयला तर काय आमकां काय सांगाय ना, काय ना. ते पंचाचो पंचच खाता. हो, आमकां नाही तर पंचान हाडला जाल्यार प्रत्येकाच्या वाड्यार हाडून देवाय. प्रत्येक जण त्याच्या घराकडे जाऊन हाडटले, कोण जायना. पण हे फाटी तुम्ही मत घालतली? मत कोणाक तरी घालतलो, फुकट घाल. काम करतला कितें करतला तेकाच आमी घालतलो. उगीत कितें कोणाक घालतलो फुकट म्हणून. गोमंतक टीव्हीचेर तुम्ही पळयतात तिचे मत आमी जाणून घेवपाक आयला
मतदारांचे मत खास करून आमच्या बायलांचे आणि आमी आसा सद्या पर्या हांगासर आणि अशेंच एका बायलेक आमी आतां मेळपाक वचपाची आसा जी आसा हांगासरली मतदार जी पर्या गांवांत रावता तिज्यो समस्या तिचे मत जाणून घेवया भितर वचून. आपले मत दिवपाक म्हज्या बरोबर आसा हांगासर तुमच्या कुर्चीकर. तिचें मत जाणून घेवया आमी तिच्या मनान सद्या कितें चल्लां, तिचे समस्या कितें आसात, तिचे प्रश्न कितें आसात ते आमी जाणून घेवया तिचे कडल्यान. ना ना संडास ना म्हाका सांग तूं बरें. संडास ना म्हाका संडास ना हांगासर तुका? ना म्हणजे हांगा सगळ्यांकूच ना की तुका सांगता? ना अर्ध्या लोकांकडून येयला संडास म्हाका आनी येवंक ना संडास करून दिये म्हाजी बेगिना. संडासाचें करून. हो आनी हें घराचें घराचें कितें जालें? मद्यार करूंक जाय मद्यार गेला. माझ्या घरात काय नाही. तू आधीपासून हांगाच रावता? शेजाऱ्यांनी निघता घरला दार नाही रोग काढला निघाला निघता साबीची लहान असत 2000 मिनिटं जाता तिथे फोन बघते आणि काय नाही. एकटीच राहता? साधारण एकटीच रावता? हो एकटीच होता 3 मिनिटं आहे बोया आमचे घर तुळशीत रावता हांगासर दिसता बी हांगा? शेजाऱ्यांनी निघता पै दिसता म्हणून पण आधीपासून तू हांगाच रावताली काय? कितली वर्सां जाली तुका हांगा रावता तू? हांगा रावल्याक 15 वर्सां जाली. म्हाका खरें म्हणल्यार शब्द सुचना ही जी परिस्थिती पळोवन. आमकां जी बेसीक नेसेसिटी जाय आसता ती घर, आमकां जी मेन गरज आसता प्रत्येकाक तें घर आसता. आनी जेन्ना अशें आमी पळयतात की आमच्या गोंयान आमी म्हणटात की खूब सुदारणा जाल्या, पण अशी जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना गोंयाक कितलें सुदारलां आनी गोंयाक जे आमचे सरकार जे आसा हे हांगा पर्यंत कित्याक पावना हो व्हडलो एक प्रश्न आसा. म्हाका दिसता सरकारान मुद्दम हाजी नोंद घेवपाची. नांव सांगा तुमचें? माझे रुक्मिणी बाबी नायक वाडा कोरये 70 गोर. पण सरकार हांगा तुमचे कडेन केन्नाच पावूंक ना, तुका कसली मदत दिवना? म्हाका कसलीच मजत ना म्हाका 2000 येता तितके आनी काय ना. पण तुवें केन्ना सांगूंक ना, तुवें दाखोवंक ना तुजी परिस्थिती? दाखयल्या बाबान येवन बघून गेला ताणें कितें म्हणलें? ते जालें करूया म्हणून सांगलें आनी काय सांगूं ना. गेल्या 5 वर्सां जाली गेल्या फाटल्या 5 वर्सांक सांगलेलें दिता म्हणून करता मजत म्हणलें करूंक ना कांयच करूंक ना. दिता जालें फोटो काडून दियलो पूण काय ना. सरकारांचो आवाज आयकुपाचो आमच्या माध्यमा वरवीं तरी गोमंतक टीव्ही वरवीं तरी तेंच्यांनी हांगासर पावचें, नाल्यार कोणें तरी येवन मुखार येवन हिका मदत करचें. हें म्हणजे खरेंच कळकळीची विनंती आसा की हांगा जेन्ना भितर सरले तेन्ना प्रत्येकाक जे जाय आसता, खंयच्या बायलेक किंवा खंयच्या मनशाक जे सगळ्यांक चड गरजेचें आसता तें घर आसता. आनी जेन्ना आमी केन्ना अशें कोणाक पळयतात तेन्ना म्हाका दिसता प्रत्येकाचे काळीज हें कळवळपाकूच जाय, प्रत्येकाच्या काळजाक हो पाजर फुटपाकूच जाय. आणि जे हांगा तुमी पळोवंक शकतात आनी हांव खरेंच मागता सगळ्यां कडेन की जी खरेंच अशें फुडें येवन तुमी मदत करचे की एकटी बायल आसा आनी अशा ह्या परिस्थितीन ती रावता. तुमी हांगा पळोवंक शकता भिंत ना कांय ना, फक्त कापेती हांगा लायल्यात. तिची चूल आसा हांगासर आनी ती अशा ह्या इतल्या वायट परिस्थितीन रावता. राशन मेळटा 5 किलो तांदूळ मेळटा आनी आतां ज्यादा तांदूळ घालता न्हू ते 5 किलो 10 किलो मेळटा.
हो आणि कितें मेळना कांयच ना न्ही. मी हाडटा कामाक मी आयदनां घासून कोणाची वयता. हो कोणाची भांडी घेता. म्हाज्या लग्नाक आतां जाली 15, 16, 17 वर्सां जाली. हय हो केला मत काय भायर घालूंक ना. बाबाकूच घातला भायर कोणाकूच घालूंक ना. आनी 2000 रुपया म्हाका येता. ताका घर मेळोंक जाय इतलीच आशा आहा. हो घर सारकें करून दिवचें जाल्यार कितें मदत करची घराक. मागीर तुमी मदत केली जाल्यार बांदून घेवंक शकता न्हू. चांगले ते दारांनी येयले भोवंक न्हू तेन्ना हांवें म्हाजे फोटो बिटो काडून येयलो म्हाका दिता म्हणून सांगलें काय ना येता. हय गेल्या 5 वर्सांक आतां न्हू आतां ही परत इलेक्शनां जाली आजून काय म्हाका सांगोंक ना आनी पळोवंकय येवंक ना. आतां येता तेन्ना कळटलें. हय परत सांगतलें कळ्ळें म्हणलें ना. कितें बेकार आमी फक्त बेकार कोणाचें आयदनां आसली तर कोणाचें घासूंक वयता नाजाल्यार आमी तशीच. आतां माय ना म्हणून म्हाका देर आसा न्हय ताका कितें जेवण कितें तरी घालूंक जाय न्हू. नाजाल्यार आमी म्हणून सेपरेटूच बेकार तोय बेकार आमी बेकार. म्हाजें घराचें काम काय कितें जायना काय तो पांयां प्रॉब्लेम ते जाला. तुमची आता किती अपेक्षा आसा सरकारा कडल्यान? आमी गरीब लोक आमकां कितें तरी मदत करपाची न्हू. घर जाल्यार कितें तरी नाल्यार आमचे बेकार आहा ताका तरी कितें तरी सर्वीस मेळची. फुडारिल्लें आमचें गोंय ह्या गोंयांत खुबशी सुदारणा जाल्यात जाता आनी जायत रावतली. पूण अशा ह्या गांवगिऱ्या वाठारांतले हे सादे प्रश्न सुटावे जातले? हांकां मुळाव्यो सुविधा मेळटल्यो आनी त्यो केन्ना? पयशे आसल्यार आमी लायट आनी हें घेता वांटून नाजाल्यार नाल्यार आमी हेजेर वांट्टा फातरी. तिना गॅस मेळ्ळ्या म्हणल्यार ती पळय बेकार आसा. कितें म्हणून वाडटल्यार पयशे नाका तेय वाडले 920 आमी लिटर घेतले नाजाल्यार दिना तशी ना लाकडां चोवपाची पडटा. बरी हांगासर गुरवाड्याचेर आमी हांगासर आसा आनी म्हाजे बरोबर आसा हांगासर मत दिवपाक आपले हांगासर म्हाज्यो कांय ज्यो बायल्यो आसा मतदार जे आसात ते म्हाजे बरोबर आसा हांगासर. आमी आयकून घेवया तिचें मत. माझे सरस्वती सावंत. किती वर्सां हांगा रावता? आता जन्म लगीन जाला ते मेरे हांगा हांगाच आसा. मग हे घर तू माझ्या घर ते घर तेवटेन आसा. हो. आनी तुका सरकाराच्यो कितें मदत आसा सरकाराची? म्हाका ओडी जाता त्या कलाकाराचे चोरून दवरचे ना कलाकाराचे. आणि झील माझं कामाक ना धंद्याक ना सून माझी अशी वयता दिसावड्या. हो हो बांबोळे खोटे कित्याक वयची पोतरा नात काकोची. आणि ती फाटीना चवथी कडेन झेव बरी ना जाली आणि नियाय बरें ना जाल्यार काम ना चड्या खडे वयतलो. सरकारान कितें मदत केली? काच दिवंक ना 10 पयशाचे तांदूळ भिकेचे. सगळ्यांक तांदूळच वाडटा. हो आणि काच दिवंक ना हे तुका सांगता. आणि कामाक न्हू धंद्याक कोण चवकशी करिना. आतां कामाक लायता कोण आतां मिशिनां जाली काजी बेणूंक पयतलो बेणूंक पयशे घेवन म्हटल्यार हा. आणि जेन्ना हांगासर मत मागपाक येता तेन्ना तुमकां कितें कितें सांगता आश्वासनां दितात की ना की अमकें करुया हें करुया? हो आतां काय 5000 करुया म्हणा. 5000? हो मागीर म्हळ्या आमकां करूंक ना.
म्हण्या चांगला हा 5,000 बाबान त्यांना मत आली नू त्यांना चांगलं गणपती पुरी बुकून गेलो तुका मानलेला खाली हा पुरिया पुरिया मी ते कोणी धर जाऊ जमते कित्याक अच्छा होय मुगो बा हा काम झालं त्याच्या मास्तर मामा बीर काढे सगळ्या पराचे दल दवडे आणि तू मत मारपाक होता की ना वयता होता हो. आणि मागीर तेन्ना कोणाक चित्तानी मारता सामकी चितून मारता कोणाक मारपाचें ते काय तिथून माता खऱ्या तुका सांगता उलयता मंत्र्या बागार कोणाकच घालूंक ना खऱ्याचें उलयता नाना मुगो तेकाच घातले त्याच्या वांगडा झगडोंक आदार आहा आमचो तो अशें म्हणून आनी गांवांनी चोयलो तो म्हणून खडेच नेले आमी वळखडे तुमकां सारकें हा मंत्र्या वांगडा झगडोंक घालता न्हू सारकें हो ती म्हणटली अशी म्हणटा म्हणटली तुझ्या भागार ते मत घालूंक ना घाटीपणा उबा राहा म्हटलं एकदा मिया सांगल्या मंत्र्या तशें म्हणू नाका तशें म्हणू नाका पण आता अजून तरी कांयच करू कांयच करूंक ना घर दुये 17 फावटी बरोवन घातले घर आमी 9 लोक घरात आणि 2 कुडी 17 फावटी अजून घर ना आणि दार आता खंय रावता तुमचे कितले दोनूच खोल्यो आसा रूम एका हो घरात आता माझ्या धाकट्यान हांवें बांदला तुका कितें फोटो हें घर कोणाचें म्हणच्याना आनी तो व्हडलो तेचे तिगांची त्या 2 कुडीने आहात आणि ते पोडयेन गोरवाचे मियार आमी तर आता तीनदा साखळे गेले हे जे पोर आसताना ही बघ दित्या आणि त्या पोरांक वयर काडले आनी आतां हे बघ शिकोवन आमच्या पोरांक भरून कोणाचो लावंक ना त्या सरकारान सांग मागीर काय करतलो आता तेन्ना आमी मरतो कोणी पण म्हाका एक सांग तूं आतां सरकारा कडेन तुजी कितें मागणी आसा आमकां बायलां आमी बायलो तितल्योच मत घालता दादल्या भशेन आमी वतात फुडें मत घालपाक आमी फाटीं रावनात हो. तूं वता आसतली हो. मागीर तेन्ना तुजेय कितें तरी अपेक्षा आसतली सरकारा कडल्यान कितें करचें कशें तुका सरकारान दिसता सरकाराक सांग लोकांक सांग वरांक तरी कामाक लाय न्हू आनी आमकां काही जास्ती दी म्हाका अडीच येता मी 2 येता म्हणजे ना माझे पयशे कलाकाराचे कितें करताली कला मी फुगडी घाली धालो घाली सगळें करी लग्नाचे गीत गातात हो हो ते म्हाका अडीच येता तुका कितें फोटो आमी बाय मगे तुका अडीच येता म्हणजे ना फटींग पान उलयल्या होय मुगो बाया खरें तें खरें पण आतां हांगासर तुका तुज्या गांवांत कितें सुदारणा जावंक जाय कशें दिसता गांवांत खूब जाणां म्हणटात आमकां संडास सुद्दां ना म्हणटात आमकां अंदू येयला तो बरयता अंदू आयला हो इतले वर्सां नाशिल्लो नसलो अंदूच आयला हो आनी नळ आहा नाल आसा त्या आनी इतकी वर्सां नसलो दुये म्हाजी आतां गांवांत तुमकां कितें सुदारणा जावंक जाय कशें जाऊ जाय तो लोकांची सगळ्याची सुदारणा जाली आमच्या वाड्यार जाल्या कांयच जावंक ना कांय ना ते म्हणचे आमचे दिवंक जाय खंयचे देवळाचे सगळें आसाचें आनी आमचो गांव सुदरूंक आमी आसा त्या फाटल्यान मनशाच्या फाटल्यान आसा आमची लोकांची सुदरणी गांवाची करूंक जाय आनी आमच्या देवळाची सुदरणी करूंक जाय सगळें तूं पळयता आसतली 50 वर्सां पण तुका दिसता 50 वर्सांनी आतां पर्यंत कितें तरी सुदारला कितें तरी सुदारणा जाला कशी दिसता हांगासर आतां काय रस्ते जाले लायटी मातशी दिला मुको कोणाक नळ दिला कोणाक संडास दिला आनी हे ह्यो रस्ते आनी जाले सुदरणी आनी अशें कामाक आता कशें कोणाक प्रायवेट हातून ना गव्हर्मेंटान अशें बारे कोणी पयशे भरून कोणी फाटवाकर मागून कोणी अशें दिसाडो करून ते कामाक भरता माझे बाय झोगय नाका ना हे बघ लोक तो व्हडलो तो बरो काय आमची इतकी सुदरणी करपाची आता नातू आमच्या शिकला तेंकां घरा ते घरा कोणाक ना घरा जेवपाची चेड्यांक कोणी कामाक लायले ना खाशांनी लायले ना आनी कोणीच लागले ना आतां म्हाजी दोगां नात्र आहा एक नात आनी एक चेडो आहा आयटी तांकां तरी कितें तरी काम लावचें इतलेंच हांव दिता सरकाराच्या फाटल्यानूच आसा सगळे लोक एकाच एका मतां घाली पूण म्हाजें मत हें एकाच आसलें वेळ पडल्या म्हाज्या घरांतली मतां बदला भुरग्यांची पूण म्हाजें केन्नाच बदलूंक ना आनी आजुनूय बदलचें ना तें तेकाच आसता कोणूय निवडून येना आता माझे ह्या गांवचे आणि तेणी आमचें कांयच केलें ना त्याच्यान घेतो धुये गेल्यो कुठेच नेले आमी तुका वळखना कोण म्हणटलो भायलो मंदिरा कडेन आल्या वळखना आयक मातशें ती लायट आमची पळय घराक तेकल्या जाणा पावस पडलो काय ना वायरी तेकल्या लायणीच्यो पावस पडलो काय आमकां शॉक येता सांगलें बाबाक 3 फावटी सांगलें बाबा म्हणटा करुया करुया म्हणटा पूण पळय गो ना म्हणना करता म्हणटा तो
माझी सरकाराकडे का फक्त चेड्याक माझ्या कामाकच लायलो का इतक्याच मग आणि काय आणि आम्ही काँग्रेसाकच मता घालून इतके वर्ष पण आमचं कामच त्यांनी करून रस्त्यावर खड्डो पडलो ना तो पुरवपाचो तुम्ही सरकारा मी एकदा तुझी कोणी भुरगाक म्हणजे पडायचो ना का ह्या तिकून उडयलंय तसं शिराड कसा या उडयलं कोणी पडात न्हू भुरग्या आपला भुरग्याचा दुसऱ्याचा न्हू करायचो लक्ष कसं आता कडेकच आहा न्हू तो असं स्किमी असं त्यो अशें आमकां बोलयतात ते आनी हे हाडात आनी आमचे कडेन आसले जाल्यार आमी व्हरून दितलो न्हू पंचायतीन ते नाच जाल्यार आमी खंयचे दितलो हाडून म्हणजे कितें हाड म्हणटात अशें कसले हे हाडा म्हणटो एपिटीन मारून हाडा म्हणटो आतां ते 5,000 म्हणून मेळटात म्हणून फॉर्म भरा म्हणून सांगलेलो कसले ते कसले तरी आतां कोरोनाक लागून ते फॉर्माक केले ते ते एपिटीन मारून हाडा म्हणून सांगतात मागीर बाकीचे राशनाचे बी तुमकां मेळटा सारकें राशनाचे का आमकां तांदूळच मेळटा हय आणि तुमकां सरकारा कडेन कितें अपेक्षा आसा की तुमच्या खातीर कितें करचें कशें हय करपाचेच आसा न्हू तांकां तेंच्यांनी करून न्हू न्हू तुमचें आतां कशें कितें तुमचो पगार बी कशें आमचो पगार कोण कामाक नाही काय ना कोण नाका कोणच ना आतां शिकतात भुरगीं माझे आमी लोकांचे लॉन काडून आमी भुरग्यांक शिकयता घरकार आसत घरानूच ना पयलीं करीत आतां ते बरें ना म्हणटूच आमी आतां कामाक हय गुरुनादरचे आसा शिक्षणाचे ते अशें लोन काडटा आनी शिक्षणाक शिकयता भुरग्यांक हय ग्रुपासून माझे कशें तरी करता म्हणजे खरेंच पळोवंक वचत जाल्यार भायले मनशाक हे सगळे सोदचें पडटा न्हू पूण हे सरकार आमकां कसली सरकार आमकां कसली स्कीम येता ती सांगात ना न्हू आतां पंचायती सगळ्यो स्किमी येतात पण आमकां एक सुद्दां कसली कमी सांगना पण तुमकां कितें दिसता हे सांगपाचें काम कोणाचें कोणी सांगू पंचायती सरपंचान सांगपाचें न्हू पण ते येच ना ते हांगा येत ना जाल्यार सांगपाक पण मतदानच्या वेळार मताच्या वेळार 17 खेपो दारार येतात तेन्ना मागीर का गोगी कित्याक रावतलो आमी कसलें कामच ना हे आतां हे माड आतां असो इतले दीस आतां आमी हणोंक सांगता एक सुद्दां आजून तो माड हाडून आमचो कितलें लुकसाण जाता कोण भरपाचें ते बी सुद्दां आमी सांगून सांगून बगलो आमचेच ते मोठे दिरांचे ते हे मंतराणे 10 वर्सां जालीं आतां हे माड हाडा म्हणून सांगतो कोणूच आयकना आयकना मागीर कित्याक काय करपाचें आतां नळे कितलेशे आमी हाडून विकत हाडून घालपाचें ते सांगू मग आमी काय अशेंच घालतलो कोणाकय आतां दोळ्या दाखवूनच घालपाचें आतां ते आतां आमी विचारच केला हय असं कांयच ना आतां आमकां अपेक्षाच ना जाल्यार कोणाचे खूब वर्सां जालीं आतां आमी अशेंच बघता कोणाचे खरेंच पळोवंक वचत जाल्यार बायलांक आमकां म्हणटात आमी आतां ग्रूप केला आमी आतां ग्रूप एक तयार केला खरें पण आमी त्या ग्रुपांतले काडटा आनी आमी भुरग्यांक शिकयता मदल्या मदीं आतां पयशे पण दितात लोकांक 5-5 लाख रुपया ग्रुपात म्हणून दितात ते आमकां पावत ना न्हू ते आपुणूच खातात मदल्या मदीं तेन्ना इलेक्शन पावले का मागीर हय हे मिटिंगेक थंय या मिटिंगेक म्हणून सांगता तेन्ना ते सांगतात सगळे आमी अशें करता आनी तशें करता जेन्ना ते आमकां आतां शिक्षणा खातीर आमकां भुरग्यांचे आतां जर कसले आतां लागीं खंय तरी हें जा कॉलेज जाल्यार ते तेंच्या पांया पर्यंत आमी गेलो तेंच्यांनी मागीर आंगच गाळ्ळे आमी म्हणटात की स्किम्स आसात भरपूर बायलांक खातीर स्किम्स केल्या अमक्यो स्कीम तमक्यो स्कीम भरपूर स्किमी आसा म्हणटात पण ह्यो स्कीम आमी पळोवपाक वचत जाल्यार आमी आतां कितल्यांक बायलां कडेन उलयली प्रत्येकाचें एकूच आसता की स्किम्स तांचे पर्यंत पावच ना कांयच उपयोग जायना स्किमांचो तो फक्त नांवा पुरत्यो ह्यो स्किम्स आसा आमी प्रत्येक बायले कडेन उलयला प्रत्येकाचें म्हणणें तेच आसा हांगा रस्तो ना रस्तो करूंक येयल्ले तर परत गेले रस्तो हांगा काय सारण मारल्यांनी आणि आता रस्तो करता म्हणून सांगल्यांनी आणि परत हांगा येवकच ना येवंक ना आनी आतां जावंक सुद्दां कंटाळे रस्त्यावर जातले कशे गटार पडले गाडये जायनच पडटत भुरगीं पडटत जाणारे गाडये घेवन पडटत आणि एकदम गड्डे पडले तर कोण सरकार लक्ष घालिना आणि लाईट ना आमच्या रोडार अजिबात लाईट तुम्ही आता पळय कितें करपाचें युनियन सांगतात करता म्हणटा आनी कोण तयारच ना पर्या हांगासरलो आमचो आयचो प्रवास हांगाच सोंपता आमचे कडेन खुबश्या बायलांनी आपले मन उक्ते केले तांच्यांनी आपले प्रश्न तांच्यांनी आपले वेगवेगळे जे तांचे हावेस आशिल्ले ते आमच्या फुड्यान आमकां सांगले खूब
खुबशे वाठारांत अश्यो बायल्यो आसतल्यो ज्यांच्याकडे हेच प्रश्न आसतले पण घडये ती आमच्या मुखार येवची ना, सरकारा पर्यंत त्यांचो जो आवाज आसा तोय घडये पावचो ना. फुडल्या भागान आमी वचुया अशाच एका प्रवासाचेर जाणून घेवपाक तिचें मत. तोपर्यंत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.